हाय एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सगळ्यांक तुमकां गुड मॉर्निंग. तर आयजो व्लॉग आमी सकाळचो स्टार्ट केला. जे आमचे डेलीचे रुटीन आसता बिजी ते तुमच्या वांगडा हांव शेअर करया म्हटलें. सो डेली रेसिपीज बी हांव शेअर करता. अशें ना की हे तुमकां व्लॉग हे स्टार्ट केला तितून रेसिपी ना. सो आयज तुमच्या वांगडा हांव रेसिपी शेअर करतलें. तुमी कंटिन्यू पळयात व्हिडिओ. सो आतां म्हाजी भितरची कामां आसात ती सगळी मॉपिंग आयदनां जी कितें आसात ती सगळी म्हाजी कामां जाल्ली आसात. सो तुमच्या वांगडा व्लॉग आयज एक धाकटोसो व्लॉग तुमच्या वांगडा शेअर करया म्हटलें. सो आतां भायर जे आसा क्लिनींग आनी मातशी कामां आसात ते हांव करून घेता. ओके. आणि सांगपाक म्हणल्यार यश गेला तायक्वॉन्डोक आणि सकाळचो तो डेली तायक्वॉन्डो प्रॅक्टिसेक वता 6:30 to 8:30. सो तो येता म्हणसर म्हजी कामां सगळी जातात. हे डेलीचे आमचे बिजी रुटीन आसता सकाळचो म्हटल्यार. आणि आतां म्हजे सगळे कपडे बी धुवन जाल्ले आसा. आणि सांगपाचें म्हटल्यार आयज तुमच्या वांगडा एक रेसिपी शेअर करतले आनी यशाचोय रिजल्ट आसा. आणि एक धाकटेशें ताका गिफ्ट दवरला. सो तेय ताका दिवपा जाय. सो तुमी कंटिन्यू पळयात म्हाजे व्हिडिओ. तुमी लायक करात आणि सबस्क्राईब करात. कमेंट करून म्हाका सांगात म्हाजो व्हिडिओ कसो दिसलो तो तुमकां. आणि बेल आयकन आसा ताकाय प्रेस करात जे की खंयचे व्हिडिओ हांव अपलोड करतले ते पयलीं तुमकां पळोवपाक मेळटले. सो तुमी कंटिन्यू पळयात. तो आतां हांव म्हजे कामां करून घेता ते म्हणसर. जंय रेड टिफन दवरला तितून हांव सदांच उदक दवरता. कित्याक हांगा खूब सवणी येतात, बर्ड्स येतात आनी चान्नी बी येतात. सो तांच्या खातीर हें उदक अशें हांव घालून दवरता. तुमकां खबर आसतलें गरमी कितली वाडल्या ती आनी कितली तान लागता ती. त्या खातीर हांव अशें हें उदक घालून दवरता टिफनान. हे पळयात माजर धवे फूल आनी एक आसा. ही दोगां बरी खेळटात. आतां ना ते एकटेच आसा हांगा. आतां हांव फ्रेश जाता आनी देवपुजा करून घेता. तर यश आयलो तायक्वॉन्डोक वचून. सो आतां ताका बेगीन बेगीन फ्रेश जातकीर तो आमी ब्रेकफास्ट बी करून मागीर रिजल्ट हाडपा वतली. तर यश जालो रेडी आनी आमी आतां रिजल्ट घेवन येता. रिजल्ट जालो आयज आनी यशाक गिफ्ट. यश 10. आवडलं रे? हय, सचिन तेंडुलकर लेजेंड. सो हे तर यशाक आवडले गिफ्ट दिल्ले जर्सी टी शर्ट आहे क्रिकेटाचे. यश 10 हो तेजो बर्थ डेट आसा. तर जी रेसिपी आसा ती सिंपल सांबर रेसिपी. हे सगळे इन्ग्रिडियंट हांवें घेतल्या ते आनी दाळ हांवें शिजयन घेतल्या. दुदी आसा ती आतां हांव घालता. कित्याक नाजाल्यार सगळे वांगडा घातल्यार कुकरान मॅश जाता. आनी मस्का सांगो आसा ते बी हांव मागीर घालतलें जेन्ना सांबर शिजतलें तेन्ना. सो हांगा आमसाणीचें उदक हांवें रेडी करून दवरलां आनी कांदे मिरसांग टमाटे सगळे चिरून घेतला. हे सगळे हांव फोडणी दितलें आनी सगळे हे फोडणी दितकीर सांबर शिजपाक दवरतलें. आनी हे शिजता तेन्ना हांव मागीर मस्का सांगो घालतलें. ओके. नाजाल्यार ते सगळे मॅश जाता. आतां हें आमी शिजपाक दवरी. सांबार रेडी आसा. म्हाजो व्हिडिओक लायक सबस्क्राईब करात आनी आयचो व्हिडिओ आवडल्यार म्हाका प्लीज कमेंट करून सांगात.